शेतकऱ्यांक सोपोवपाक आनी भाटकार लोकांक गिरेस्त करपाक सरकारान हो कायदो गरिबांचेर लायला। हो कायदो जर सरकारान बेगिना बेगीन फाटी घेतलो ना तर शेतकारी बांधव हाच्या आड चळवळ चालूच दवरतले। भाऊसाहेब बांदोडकरान जो कूळ मुणकार कायदो सुरू केल्लो तो तसोच दवरचो म्हण म्हापशां जाल्ल्या जाहीर सभेत शेतकऱ्यांनी मागणी केल्या। आयतारा म्हापशां टॅक्सी स्थानकाचेर श्री बोडगेश्वर शेतकारी संघ आनी गोवा कूळ मुणकार संघर्ष समितीची जाहीर सभा जाली। ह्या वेळार बोडगेश्वर शेतकारी संघाचे अध्यक्ष संजय बर्डे, फोंडे शेतकारी संघाचे अध्यक्ष रामकृष्ण जल्मी, पेडणे कूळ मुणकार संघाचे अध्यक्ष झिला मयेकर, म्हापशां काँग्रेस गटाध्यक्ष विजय बिके आनी हेर मनीस हाजीर आशिल्ले। सरकाराक जागो जाय पडलो, कदम बस स्टँडाक हो नवो कदम बस स्टँड थंय बांदलो, 2-2 रुपया मिटरान सरकारान जागो घेतलो। तेन्ना तेच्या उपरांत सरकाराक आनीक म्हापशेची जमीन जाय पडली शेतकार भावांची। तेच्या उपरांत मामलेदार ऑफिस बांदले, तेच्या उपरांत फायर ब्रिगेड येयली, तेच्या उपरांत म्हापशेचो काणका बायपास रस्तो आहा तो रस्तो घेतलो, तो जागो घेतलो। तेच्या उपरांत आतां नवीन कदंबा बस स्टँड, सब यार्ड, फिश मार्केट अशे आमचे शेतकार भावांचे जागे सरकारान घेतले। आनी जे शेतकारांक जे कितें मेळोवंक जाय आसले ते आयज मेळोवंक ना। म्हापशांत आयज आमदाराच्या भयान एकूय नगरसेवक उलयिल्लो दिसना। म्हापशांत फिक्सिंग करून दुकानां दिवप जातात। कुचेली, खोर्ली, आसगांव लागसारचे दोंगराळे भाग आमदारांनी आपल्या ताब्यात घेतिल्ले आसा। म्हापशेच्या शेती भावांकडेन विश्वासघात केल्लो आसा। 20 लाख चौरस मीटर बिल्डरांच्या ताब्यात दिवपाचे मोठे कारस्थान चल्ला। गरिबांक खूप कष्टान ही जागा मेळिल्ली आसा, मात सरकार तांच्या कष्टाची जमीन हडप करपाक उठला, असो गंभीर आरोप श्री बोडगेश्वर शेतकार संघाचे अध्यक्ष संजय बर्डे हांणी केला। म्हापशेचो आमदार जो म्हणटा आमी डेव्हलपमेंटाक ओपोज करता म्हणटा, तेणी दाखोवन दिवपाचे डेव्हलपमेंटाक आपूण ओपोज कित्याक करता काय म्हणून तेणी समजून घेवंक जाय की म्हापशेच्या मार्केटाची परिस्थिती जाल्लेली आसा आयज। ती परिस्थिती म्हापशेच्या हेच्या फुडल्या 50 वर्सांक अशीच परिस्थिती उरतली जर आयज आमी ती स्टॉप करिना। ती स्टॉप करपाक जाय। येवपी वेंचणुकेंत नागरीक भाजप सरकाराक धडो शिकयल्या बगर रावचे ना अशें म्हापशां काँग्रेस गटाध्यक्ष विजय बिके हांणी सांगलां। हे लोक कितें फोटिंग म्हणटात आनी कितें म्हणटात ते लोकांक खबर आहा, कारण काँग्रेसान तांकां टायम दिल्लो आसा की काम करपाक। आतां 5 वर्सां ते फूल मेजॉरिटीन येयल्या न्हू काम करपाक। मागीर म्हणपा नाका की काँग्रेस पार्टी कितें उलयता, डेव्हलपमेंटच करूंक दिना आनी कितें दिना, कित्याक तसो आमचो डेप्युटी सीएमूय म्हणटा प्रत्येक जाण डेव्हलपमेंट करूंक दिना म्हणून। पण काँग्रेस पार्टी ही शांततेन डेमोक्रेटीक वे वयता, डेमोक्रेटीक वे वयल्या आनी 4 वर्सां तांकां टायम दिलो न्हू, पण हे 1 वर्स आसा काँग्रेस पार्टीचो मुवमेंट चालू जातलो। काँग्रेस पार्टीन आनी आमी तुमी पयलां आसतलें की आज पर्यंत जे मुवमेंट केल्या ते लोकांनी केल्या। लोकांक त्रास जाला, लोकांक कितें जाला, लोकांक हर्ट जाला, हे प्रत्येक जाणें समजुची गरज आसा। आरडेक्स गोवा खातीर म्हापशेच्यान गौतम शिरोडकार।